Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. हेचो एक एक्झाम्पल हा, हेचो 18,000 बिल. फुडले तो फारीक करतलो. हा. फुडले तो आन्सर. हा. फुडले तो फारीक करतलो. Very good. 4000 येयला सर म्हाका आनी म्हजो घोव ना सर. हांव कशें पेड करतलें सर? प्लस लायटीचें बील येतलें सर, हांव कशें भरूं सर? ते ते थोड्या जाणां बील पळयलें हांवें. तितून कितें आसा की खूब जाणांली 50 क्युबीक मिटरा वयर मंथली कन्जम्पशन आसा आनी आमची न्यू नोटिफिकेशन कितें सांगता की 50 क्युबीक मिटरा वयर जर मंथली कन्जम्पशन आसा, 25 रुपया फ्लॅट रेट. आनी हो 25 रुपया बसयलो तो सुद्दां आमी स्टडी करून बसयल्लो आसा. 18,000. 18,280. तीन तीग जण लोक, तीग जाण घराको रावल्यार कितू बिल येवपाचें उदकाचें? 8000, 8000 बील तीग जाणांकू. दुसरी पॉसिबिलिटी कितें आसा, जर कोणें जर भाड्या दवरलें एक घरा वयर, दोन तीन घरां तीन, हें सांगनात. तेंय विचारलें तांकां हांवें. तशें जर आसा, ऑटोमॅटीक 50 क्युबीक मिटरा वयर वता आनी तांकां 25 रुपया लागता. आमी लास्ट फायनल डिसिजन ताका दिला, टायमींग दिना, ते डेडलायन मागिला आमी. तो 10 तारीख म्हणपाक लागले. आमी ताका आनी 2 दीस एक्स्ट्रा दिला आनी ताका सांगिला, तुमी 13 तारखेर मंडे 10क आमी हिंगा येतले. तांकां कितें सांगलें हांवें, तुमी एप्लिकेशन दियात, हांव इंडिविज्युअल स्टडी करता. ते थंय आयकुपाक तयार ना. ते ते म्हाका इन्सिस्ट करपाक लागले की रायटींग दी की आपूण हें करता म्हणून. तें हांवें सांगलें, हांव ऑफिशियल प्रोसिजर प्रमाणे कितें आसा तें करूंक शकता, जाल्यार हांव हायर ऑफिसरा कडेन उलयतां.